सोडूया ताच्या मंदिरांत सोमुया हिशोब नासलोल्यो पोरसा सगळीं राष्ट्रां थंय सोमता एकाच ताळ्यान मुरगोटून आनंद बरी ती म्हणटा देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरांत सोमुया देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरांत सोमुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमयाचे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज पवित्र सभा भाग्योंत क्लाराची परब समोर उमता आनी ह्याच भाग्योंताक आमच्या दोळ्या मुखार धरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक तयार जातना आमी भाग्योंतपणाचो रस्तो चलोवंक फाटीं उरल्या म्हूण ओळखून घेवया आनी सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सुर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची सगळी मागणी बाबार्थान देवा मुखार दवरुया. आनी खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतले आपले वाडदीस समोर उमतेल्या मेल्कम कुलासो आनी प्रिस्मा कुलासो ह्या आमच्या बाबा आनी भयणी पासत तांचेर देवाचो पोट आशिर्वाद ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. सर्गींच्या बापा, आमा गोरिबांची दोन गिरेस्काय तूं भाग्यवंत क्लाराचें काळीज दुर्बळकायेच्या मोगान तुवें बोल्लें. ह्या संवसारांत कोशे मनान गरीब जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कुरपा दी आनी मरणा उपरांत तुका रूप बगून तुज्या ओगोणीत दोन गिरेस्कायेन दादोशी जावंक खोंडवाळायेन आमकां फावो कोर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दुसरे सुमोर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान पोरशे कोडे उलोवन मोडलें. देवान मनीस आनी प्रितूम रोचली तो दिसतान तें आयज पुर्यान
तुजे आदीं सरला ते काळा लागीं अशें विचार. अंत्रोलाचे एके शिमेर तावन ते दुसरे शिमेर पुर्यान येदी व्हडली वस्त घडल्या म्हूण तुमी आयकल्या तरी. उज्या मदें रावून उलयतल्या जिव्या देवाचें उतर तुमी आयकलां तशें केन्ना तरी खंयचेय पर्जेन आयकलां आनी आयकून ती जिवी उरली जायत. कोश धाडून अजापां विस्मितां करून झूज मांडून आपलो पदवेदार हात आनी बोलिश्ट बावलो उबारून वोट भिरांत दाखोवन खंयचोय देव दुसऱ्या राष्ट्रां मदें आपणाक एक राष्ट्र विचून काडूंक फुडें सरला जायत. आनी तरी सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमच्या दोळ्यां मुखार इजिप्तांत ह्यो सगल्यो वस्तू करूंक नात. सर्वेस्पर खरो देव आनी ताचे भायर दुसरो कोण ना म्हूण तुमी वळखून घेवचे पासत. हें ताणें करून दाखयलें. ताणें शिक्षण दिवंक सर्गार तावन आपलो ताळो तो तुमकां आयकूंक दिता. पृथ्वीर आपलें आगटें ताणें तुमकां दाखयलां आनी आगट्यांतलो ताचो ताळो तुमी आयकलो. ताणें तुमच्या पुर्वजांचो मोग केलो आनी तांच्या फाटल्यान ताचे संस्थेक विचून काडली देखून आपूण तुमचे मदें आसा म्हूण दाखोवन आनी आपल्या व्हडते बळान ताणें तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं आनी तुमचे परस व्हड आनी बलिश्ट राष्ट्रांक तुमचे मुखार धांवडायलीं आनी हे ताच्या देसांत तुमकां हाडलीं. हो दीस तुमकां एक दायज कशें ताणें दिलें आनी आयज पुर्यान हो दीस तुमचोच. तर आयच्या दिसा हें आयकून घेयात आनी तुमच्या काळजांत सांबाळून दवरात. उंच स्वर्गार आनी खाला संवसारांत सर्वेस्पर एकलोच देव. ताचे भायर दुसरो कोण ना. तुमकां बरें जावच्याक आनी तुमच्या फाटल्यान तुमच्या भुरग्यांक बरेंपण मेळच्याक आनी सर्वेस्पर देव तुमकां दिता त्या देसांत सदांच तुमी जिवच्याक आयज हांव तुमकां दिता त्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो म्हाका उगडास परत परत येता. जबाब. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो म्हाका उगडास परत परत येता. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो पुर्विल्ल्या काळांत केल्ल्या अजापांचो म्हाका उगडास परत परत येता. तुज्यो सगल्यो कोडण्यो मनांत घोळयता. सगळीं तुजीं ओचोऱ्यां नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो म्हाका उगडास परत परत येता. देवा तुज्यो वाटो पवित्र. आमच्या देवा इतलो थोर आनी खंय आसा देव. अजापां करतलो देव तूं. राष्ट्रां मदें तुवें तुजें बळ दाखयलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो म्हाका उगडास परत परत येता. तुज्या बावल्यान तुज्या पोरचेक सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. मोइजेसाच्या आनी आरोनाच्या हातांत शेळयांच्या इंडा वरी तुवें तुजे पोरचेक वाट दाखयली. जबाब. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांचो म्हाका उगडास परत परत येता. उद्गार. Soy सर्वेस्पराक सोय सोय
Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी सर्गींचे राज खरेंच तांचें Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं Jai sovias. मातेवा पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Moima tuka samia. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच फाट करची आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापाच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जोण एकल्याक ताच्या कोरण्या पोरमोणे इनाम दितलो हांव तुमकां खरेंच सांगतां हांगा आसात तितलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळोवचे आदीं मरण भोगची नात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो कोण तरी बरोवपी इंग्लीश भाशेन अशें बरयता वेन यू प्रे डोंट प्रे ओनली फॉर युअर सेल्फ बट प्रे फॉर अदर्स बिकॉज वेन यू प्रे फॉर अदर्स गॉड blesses you through the other. जेन्ना तूं मागणें करताय तुजेच पासत मागणें करिनाका पूण जेन्ना तूं मागणें करताय दुसऱ्याय पासत मागणें कर कित्याक जेन्ना तूं दुसऱ्या पासत मागणें करताय तेन्ना देव दुसऱ्या वरवीं तुजेर आशिर्वाद घालता मोगाळ बाबा भयणानो जायते पावटी घडीक आमी आमचेच पासत वो आमच्याच फामिली पासत मागता कित्याक चडशें आमकां आमचेंच पडोवन गेल्लें आसा आमी आमचेंच आमच्या कुटुंबाचेंच चिंता आनी ह्याच पासत आमची मागणी फकत म्हजे खातीर आनी म्हज्या फामिली पासत पूण तो बरोवपी आमकां शिकयता तुजेच पासत मागो नाका दुसऱ्याय पासत माग कित्याक जेन्ना तूं दुसऱ्या पासत मागताय दुसऱ्या वरवीं देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो मोगाळ इश्टानो आयज जेजू आमकां सांगता जो कोण मनीस आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो आपलो जीव ओगडायतलो दुसऱ्या उतरांनी जेजू आमकां सांगूंक सोदता तुजेंच चिंती नाका जरी तर तूं तुजेंच चिंतशी जाल्यार तूंच तुज्याच खुशालकाये खातीर पातोक पासून आदारूंक शकता आनी आतांच्या काळार आमी पळयता मनीस आपणाचेच खुशालकाये खातीर वायट करून जियेता आनी जो कोण मनीस आपणाचेच खुशालकाये खातीर वायट करून जियेता तो आपलो जीव ओगडायतलो ही जावन आसा आयची शिकवण पूण जेजू फुडें आमकां सांगता जो कोण आपणा खातीर आपलो जीव ओगडायता
तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. दुसऱ्यांचें आमी चिंतूंक जाय, दुसऱ्यांचोय हुस्को आमी धरूंक जाय. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी जिवन फुडें वचोंक जाय. आमचेंच चिंतल्यार देव आमचे विशीं खुशाल जावचो ना. पूण मोगाळ बाबा भयणानो, आमी दुसऱ्याय पासत मागूंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी आमी दुसऱ्यांचें चिंतूंक गरज. आमी देवाची येवजण, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जिवन फुडें वचूंक गरज. तर आयज ही शिकवण आमच्या जिवितांत आमी आपणावया. सादी शिकवण ती, पूण आमचो आत्मो सांबाळटलोय शिकवण ती. आमचे सांगाता दुसऱ्यांचें चिंतून दुसऱ्याय पासत मागुया. आमचे बरोबर देवाचें चिंतून देवाची येवजण आमच्या जिवितांत जिवया. कांय पावटी घोडेक आमी आमचीच येवजण जियेता, आमच्याच मना पडमणे आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरता. पूण जेजू आमकां सांगता, तुजीच येवजणे पोरमणे जिये नाका, म्हज्या बापाचे येवजणे पोरमणे जिये. आनी अशेंच कितें जेजूनूय केलें. जेजून आपणाचें केन्नाच चिंतूंक ना, पूण मनीसकुळाच्या तारणा विशीं ताणें चिंतलें. आपल्या बापाचे येवजणेक आनी आपल्या बापाच्या उतराक ताणें पयलो जागो दिलो. आनी अशें करून तो आपल्या बापाच्या उजव्याक बसोंक पावलो. तर आयज हीच सादी शिकवण, आत्मो सांबाळटली शिकवण आपणावया. आनी त्या शिकवणे पोरमणे आमचें जिवीत आकारूंक आमकां ह्या मिसांतल्यान देवाची कृपा सोदुया. मुझे हाथ घे, मुझे पावे घे, स्वीकार कुरावता कोशे. तुजो मोहिमो फुलगूट करून शुभ कोमोर सोगल्या दिवो. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकानी. तुकाच वोमता सोर मोचे तुजेच ते कोर कावाशे. उबे रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे जनाके पूर्ण सेवेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेवं. बोवडत्या देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत आंकवारीचें क्लाराचें जिवीत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी पोरजोळटा. ती ओळखून आमच्या सेवेचो हो वाखाणणेचो यत्न आमी तुका भोगतीन भेटयता. आनी संवसारी वंडावण्यांक फाट करून आनी सर्गींच्या संतोसाच्या ओत्रेकांनी भरून तुजी चाकरी ध्यानी मोनी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या अरोंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनीसकुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगल्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. पवित्र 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 पवित्र. दोलवरांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा,
खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयाची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गुटपोरगो तूं या सोम्याची सू तुझे मरण आमी समोरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोटा तुझ्या येण्या आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेर विसारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इसागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मदुतां सांत सुसे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन मोगाळ बाबा भयणानो आमी ज्या भाग्यवंतांक मान दिता त्या भाग्यवंतांनी आपलेंच चिंतूंक ना पूण आपल्या पेल्याचेंय चिंतलें आनी आपल्या देवाचेंय चिंतून देवाचे येवजणे पोरमोणे आपलें जिवीत फुडें व्हेलें जाल्यार आयज जेजू आमकां म्हणटा तुजेंच चिंतून आख्खो संवसार जोडलो जाल्यार फायदो ना आत्मो सांबाळूंक आयज जेजू आमकां पेल्याचें चिंतूंक आनी आपल्या बापाचे येवजणे पोरमोणे जिवंक उलो करता तरेंच आमच्या जिवितांत आमी पाळच्याक त्या जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया आनी बापाक उलो करुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता आनी आमकां थालनीत पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता तर आमकां तुज्यो दार काकलुतीन सुरपातखांतली सुटय आनी सर्व अख्खांतांतली वाटाय कित्याक रसफोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजें कशें पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सजियताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं जे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेडी हो जावन आसा जेजू जाणें आपली खोशी कुशीन दवरली आनी मनीसकुळाच्या मोगान भरून आपल्या बापाचे येवजणे पोरमोणे त्या कुर्सार आपणाकूच ओंपून दिलो ह्या जेजूक शेवंक फुडें सरतलीं आमी सगळीं सुबाकी So partlo kur तुझे खुशी साऱ्या तू सो गोरी सुबा चलिए मुझे पाटल्या सो partlo kur खुशी साऱ्या तू सो गोरी सुबा चलिए मुझे पाटले आपणाच्या जिवाचो तो मनीस मोगोता आपलो जीव कोण्यानी तो सासना कोगडायता आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोगोता आपलो जीव कोण्यानी Sasna kograita Moso patlau kur Yuji kushi salya Tu so kuri suwa Tolie moche partlya Moso patlau guru Yuji kushi salya Yuso kuris uva Solie moche pahle Moja to barakada जोर तुमका सोड लागता
O Gesù giuntumka meltole somada O jazzo barcana Zurtumka solata O Gesù giuntumka meltole somada बराबर म्हणूया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें धारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादूस कर नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घट करात तूं बऱ्या जेसू चितान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोन्नाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखणच्याक आमेन. उभी राहूया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुवें आयज आमकां जेजूच्या कोश्टा मोन्नाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो केलाय आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करून जेजूच्या जिवान आमकां बोल्ल्याय. जेजूचें जिवीत दिसान दीस ओदीक आमचे विनाशी कुडींत दिसती पडच्याक भाग्यवंत क्लाराचे देखीन जेजूचें कोश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लोप दिवंक आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं हे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
मोची तुझी विणी ना शांती ना बोलवासो तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो तूच मोसो वासरो जिने मोची तुझे विणे ना शांती ना बोलवासो Jesu tu mog jivo Amrut jividaco Narodu otamiaco Tu sorbonico Jesu tu mog jivo Amrut jividaco Narodu otamiaco Kumor sorbonico Partirosne tu solo dai tu moso rasa kurpa kakru upot bantai devik jivitan bordai Partirosne tu solo dai tu moso rasa turpa kakru upot bantai devik jivitan bordai Jesu tu mog jivo Amrut jividaco Narodu otamiaco Kumor sorbonico Jesu tu mog jivo Amrut jividaco Narodu otamiaco Kumor sorbonico जेसू आमच्या सुम्या तुझ्या हातांत
जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो तुझे विणे ना म्हाका शांती तुझे विणे ना म्हाका बरवसो कित्याक तूंच म्हजो आसरो पातकी रचणेक तूंच चलयताय कुरपाक हांकलूट वांटाय ह्या वेळार सोर पदवेदार राजांचो राजा जेसू आमचे मदें ह्या उंड्या सोयबान हाजीर आसा ताचे आसणे आमचे मदें आमी अणभवुया ह्या संवसारांतली मनशां पासून आमकां मेळूंक भोव कठीण कितलीं जाण आमच्या कुटुंबाची वांगडी पयस आसात ह्या संवसारांतल्या मनशांचो वेळ पासून आमकां फावो जावंक जायते पावटी कठीण जाता मनशांचो वेळ कांय पावटी आमकां मेळना कित्याक मनशां आपल्या वावरांत गुल आसात पूण ह्या वेळार होच जेसू पातशायांचो पातशाय सोर पदवेदार देवाचो पूत आमचे मदें हाजीर आसा आमकां तो आपलो वेळ दिवंक आमचे मदें तो आयला कितलो म्हूण हो जेसू आमचो मोग करता कितलो म्हूण हो जेसू आमचें चिंता कितली म्हूण हो जेसू आमची आपुरबाय करता ह्या वेळार ह्या जेजूचें हाजीरपण ओगेपणान आमचे दोळे धांपून अणभवुया कित्याक ताचें हाजीरपण जावन आसा पवित्र तो आमकां दिता तो वेळ जावन आसा पवित्र ह्या वेळार आमच्या मनांत होच जेजू आसूं दी सगळें आमच्या मनांतलें आमी कुशीन दवरुया कित्याक होच जेजू आमकां शांती दिता बरवंसो दिता ताकाच आमच्या मनांत घेवन ताकाच आमच्या मनांत सांबाळून ताचें हाजीरपण आमचे मदें आमी अणभवुया
आनी ह्या वेळार शांतीन भरून बोरवोशान भरून विस्वासान आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या जेजूक करुया आनी आमच्यो मानो बागावन ताका नमस्कार करुया. ह्या वेळार आमी गायन गायतले हांव आय सरेंडर ऑल. आमच्यो मानो बागावन ताका नमस्कार करचो. Jesus, I surrender all to thee. I'm freely give. I will ever love and trust in His presence daily. I surrender. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. कोणाक जाय ताणी बसूं येता. गोडटा ताणी दिमेर रावूं जाता.
ह्या वेळार जेजू मुखार आमी आयल्या. जेजू मुखार आमी आमची दिमी मोडल्या. जेजूक आमी नमस्कार केला. कोण तरी इंग्लिशींतल्यान अशें म्हणटा, if you kneel down before God, God stands up for you. And if God stands up for you, no one can stand against you. If you kneel down before God, God stands up for you. And if God stands up for you, no one can stand against you. जरी तर तूं देवा मुखार तुजी दिमी मोडटा, जाल्यार देव तुजे पासत उबो रावता. आनी जरी तर देव तुजे पासत उबो रावता, जाल्यार कोणाच्यानूच तुजेर आड उबो रावंक जायना. ह्या उतरांनी कितलें म्हूण बोळ आसा. ह्या उतरांनी कितली म्हूण सोखत आसा. If you kneel down before God, God stands up for you. And if God stands up for you, no one can stand against you. आमच्या मदल्यांनी जायत्यांनी ह्या आपल्या जिवितांत अणभवलां. जेजू मुखार कितली म्हूण म्हयने, कितली म्हूण वर्सां दिमी मोडली. देव तांचे पासत उबो जालो. आनी देव तांचे पासत उबो रावलो देखून कसल्याच वायटाच्यान, कसल्याच काळोखाच्यान तांचेर आड उबें रावंक जालें ना. तांच्या जिवितांतलें वायट पयस जालें. तुकाय असलें अणभवूंक जाय जाल्यार येवन ह्याच देवा मुखार तुजी दिमी मार. येवन ह्याच देवा मुखार तुजो वेळ सार. आनी हो देव तुजे पासत उबो रावतलो. ह्या वेळार आमच्याच जिविताचें समर्पण ताचे मुखार करुया. तुजो तो मोग करता, तुजी तो अपुरबाय करता. तुका तो नांवान वळखता. तुज्या नांवान तो तुका उलो मारून आपणा सोबें आपयता. पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारा पासत वंपून दिलो. ह्या वडींतलें संवसार हें उतर काड आनी तुजें नांव घाल.
इतलो देवान तुजो मोग केलो की तुजे पासत ताणें आपल्या एकल्याच पुताक वोंपोवन दिलो. संवसार हें उदर काडून तुजें नांव घातलें जाल्यार ही वोड सद्दांकाल तुज्या जिवितांत उचार. देवान म्हजो इतलो मोग केलो की ताणें म्हजे पासत आपल्या एकल्याच पुताक वोंपोवन दिलो. दर एका दिसा हीच उतरां जरी तर आमी आमकांच म्हणली जाल्यार कितलो म्हूण देवाचो मोग आमचे सवें आमी अणभवूंक पावची नात काय. तो तुजे पासत उबो रावंक सोदता. कितले पावटी तूं ताचे मुखार येवन तुजी दिमी मोडटा काय. कितलो म्हूण वेळ तूं ताच्या सांगाता येवन सारता काय. दिसाक देवान आमकां 24 वरां दिल्यांत कितलीं मिनटां तूं ताचो उगडास करून जियेता काय. आनीक एकलो बरोवपी इंग्लीश भाशेन अशें म्हणटा, बिफोर अ चायल्ड लर्न्स टू स्टँड ही लर्न्स टू नील. बिफोर अ चायल्ड लर्न्स टू स्टँड ही लर्न्स टू नील. एक भुरगो उबो रावचे पयलीं दिमी घालूंक शिकता. एक ल्हान सुपुल्लें भुरगें उबो रावन चलचे आदीं आपली दिमी मोडटा. आमी आमच्या जिवितांत आत्मीक जिवितांत उबीं रावतलीं जाल्यार दिमी मोडूंक जाय. आमी आमच्या जिवितांत फुडें वचून चलतलीं जाल्यार खुशालकाय अणभवतलीं जाल्यार देवा मुखार दिमी मोडूंक खुबूच गरज. जो कोण पयलीं दिमी मोडटा तोच की आपल्या जिवितांत उबो रावता. फकत जो कोण दिमी मोडटा तोच की आपल्या जिवितांत फुडें चलून खुशालकाय अणभवता. बिफोर अ चायल्ड लर्न्स टू स्टँड ही लर्न्स टू नील. हो जेजू आमकां उबो रावंक आपलो आदार दिता. हो जेजू आमच्या सांगातांत चलूंक तयार आसा. तूं तुजे वाटेन दिमी घालूंक तयार आसा काय. तूं तुजे वाटेन ह्याच देवाक बोजूंक, ह्याच देवा मुखार तुजें जिविताचें समर्पण करूंक, तुज्याच जिविताची भेटवणी करूंक तयार आसा काय.
जेन्ना जिवीत जोड जाता तेन्ना एकूच उपाय म्हणल्यार तोच तो देव. ताच्यानूच तुजें जिवीत हळू करूं येता, कित्याक ताणेंच म्हणलां जी कोण तुमी ओज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात. आनी हो जावन आसा आमच्या जिवितांतलो अणभव. जितली आमी देवा मुखार आमचो वेळ सारतात तितलो देव आमचें जिवीत हळू करता, तितलो देव आमच्या जिविताचें समाधान करता, तितलो देव आपल्या बोळान आमकां भरता. When life gets too hard to stand, the only solution is God. ह्या वेळार नव्यान आनीक एक पावट आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या जेसूक करूया. घडयेक जायते पावटी आमी ह्या देवा मुखार आयल्या, ह्या जेजू मुखार आमी आयल्या, पूण आमचें जिवीत ताच्या हातांत घालूंक आमी फाटीं उरल्या. आनीक एक पावट हेंच गायन करून एक एक वोड एक एक उतर आमच्या काळजांतलें गावुया. गायन आनीक एक पावट गावुया. I surrender all. All to Jesus I surrender. All to Thee I freely give. I will never love and trust Thee in His presence daily need. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. आयज आमी सगळीं ह्या वेळार ह्या जेजू बरोबर आसा. आमी जेजूक वेळ दिता, जेजू आमकां आपलो वेळ दिता. पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा जंय दोग ओ तेग जाण म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यात थंय हांव आसां.
जायतीं जाण गोडेक चिंतीत इगोर्जेंत आयल्यार वेळ पिड्ड्यार पूण मोगाळ बाबा भयणानो, द टायम स्पेंड बिफोर गॉड इज नेवर वेस्टेड. देवा मुखार सारलोलो वेळ फुकट वचोना. देवा मुखार सारलोल्या वेळाक लागून होच देव आमकां आपल्या बोळान भरता, जायत्या देण्यांनी भरता. देवा मुखार सारलोलो वेळ फुकट वचोना. टायम स्पेंड बिफोर गॉड इज नेवर वेस्टेड. जितली आमी देवा मुखार वेळ सारता तितली आमी देवा भाशेन जावंक पावता. आमचे सायंटिस्ट, विज्ञानीक अशें म्हणटात, घोव बायलां जेन्ना चडांत चड वर्सां बाराबोर जियेतात, बाराबोर वेळ सारतात, ती एकेच भाशेन दिसतात. दे लूक अलायक. हें जावन आसा विज्ञानिकाचें म्हणणें. सायंटिस्ट म्हणटात जितलीं घोव बायलां बाराबोर आपलो वेळ सारतात, एकेच भाशेन दिसतात. तेच परी आमच्या आत्मीक जिवितांतूय जितली आमी देवा सांगाता वेळ सारता, तितलें आमचें चिंतप, देवा आनी आमचें मोदें चिंतप एकेच भाशेन जावंक पावता. जितले आमी देवा सांगाता वेळ सारता, देवाच्यो आनी आमच्यो कोरण्यो एकेच सारक्यो जातात. जितले आमी देवा सांगाता वेळ सारता, देवाचीं उतरां आनी आमचीं उतरां एकेच भाशेन जावंक पावतात. जरी तर आमकां आमचें चिंतप देवा भाशेन करूंक जाय, जरी तर आमकां आमचें उलोवप देवा भाशेन पवित्र केल्लें जाय, जरी तर आमकां आमच्यो कोरण्यो देवा भाशेन पवित्र केल्ल्यो जाय, जाल्यार चडांत चड वेळ आमी देवा सांगाता सारूंक गरज. हांव म्हज्या जिवितांत पवित्र जावंक सोदतां. पूण कुडीक देवा सांगाता वेळ सारूंक म्हजे लागीं जायना. ह्या संवसारांतलें सगळें हांव करतां, आय डू एवरीथींग, पूण देवा सांगाता वेळ सारूंक हांव फाटीं उरतां. एका दिसाचो वावर, एका दिसाचें शिकप, एका दिसाक म्हजें चिंतप, हांव कितलो म्हूण वेळ हातूंत सारतां, देवा सांगाता हांव कितलो वेळ सारूंक प्रयत्न करतां काय. थोडे पावटी 5 मिनटां ह्या देवा सांगाता सारूंक आमचे लागीं घडना. आमच्या भाग्यवंतांनी देवाक आपलो वेळ दिलो.
आमच्या भाग्यवंतांनी देवा सांगाता वेळ सारलो. भाग्यवंत मनशांनी देवा मुखार आपली दिमी मोडली. देवान तांकां आपले कुरपेन बोळान बोल्ले आनी ह्याच पासत आयज ते भाग्यवंत जावंक पावले. देव आमचो मोग करता, पूण देवा कडेन आमी अपमान करून जियेता. देव आमची खुशालकाय सोदता, आमी देवाच्या काळजा कडेन गावे घालता. ह्या वेळार देवाचो मोग आमचे सगळे आमी अणभवुया. त्याच देवाचो मोग आमचे सगळे उडकून आमच्या भावनांक गायनाचो आकार दिवन गायना आमी गायतले. हांव गायनाचे जेल्यार Q5 बापा मोच्या मोगाळा. मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या मोगाळा. मोजे जिवीत तुज्या हातांत सुट्टा. तुका मानता तितलें सोर म्हूण मागता. इतें तोशी तुजो उपकार मानता. सगल्यांक तोयान सगळेंच मोगान घेता. बापा मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या मोगाळा. मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या मोगाळा. तुजीच कुशी सादी मोचे सोवे. सोमेस मनशाक सगळ्या रोसनाय सोवे. इतल्यान सुखी दादस काळीस मोचे. तुजे लागीं आनी मागचें कितें. बापा मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या मोगाळा. बापा मोच्या
मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा. देवान आमचें सगळें चडांत चड बरें केलां. पूण आमी सगळ्या मनशांची सोय जें कितें वायट आसता ताचेर आमची नदर पडटा. जेन्ना खंयच्याय मनशाक आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता अशेंच कितें आमचें सगळें घडटा. त्या मनशा सगळें जायतें बरें आसा तरी आसतना ताच्या जिवितांत एक वायटाचें खोत आसा ताचेर आमची नदर वेता. देवान आमचें सगळें जायतें बरें केलें. गुडेक देवा सगळें आमी उपकारी जावंक चुकल्या. आमच्या जिवितांतल्या दुखाचेरूच आमची नदर आसा. आमच्या जिविताच्या कोश्टांचेरूच आमी नदर घालून जियेता. कितल्या म्हूण देवान आमचें सगळें बरें केलां आसतनाय त्या दुखाचेरूच त्या ल्हान कोश्टाचेरूच कित्याक म्हजें ध्यान आनी मन घालून हांव म्हजेंच जिवीत इबाडटां काय. ह्या वेळार देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितांत नियाडुया. तो आमचें सगळें कितलो बरो जाला. ताणें आमचे पासत कितलें बरें केलां ताचें बरेंपण ओळखुया. आमच्या दोळ्यांतल्यान जायते पावटी आमी दुखां घडयता आनी चडांत चड पावट आमच्या दोळ्यांतल्यान कसलीं दुखां आमच्या जिवितांतले कोश्ट त्रास नियाडून आमच्या जिवितांत आमी दुखां घडयता. केन्नाय तरी आमच्या जिवितांतलें बरेंपण ओळखून आनी नियाडून खुशालकायेचीं दुखां आमच्या दोळ्यांतल्यान व्हांवल्यांत काय. सदांच कडेक आमी फिरगोता. आमचे कोश्ट नियाडून आमच्या दोळ्यांतल्यान आमी दुखां घडयता. जाल्यार हो जेसू आयज आमकां म्हणटा तुमच्या जिवितांत हांवें केलां तें बरेंपण नियाडून खुशालकायेचीं दुखां घडोवयात.
ह्या वेळार देवाक दिनवासूया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक वाखाणुया आनी बराबर आमी गायन गायतले हांव तुजे उपकार दोनया कशे वाडयतले हांव. E12 तुझी बोरे बोणा तुशिनी यादेल्या तुझोगोनी ओसो मोड मेसेल्या तुझी podvi moima tushi poroi telia तुझे उपकार दोनया कशे वाडयतल्या सोनारी संसार तुझी नवरा चंद्रानी सूर्या वाडाची मोत्या आशुरा तानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासना आयता तुझी मोहिमा तुझी बोरे बोणा तुशिनी यादेल्या तुझोगोनीत ओसो म्हूण मेसेल्या तुझी पोरवी मोहिमा कशी वाडयतल्या तुझे उपकार दोनया कशे वाडयतल्या. ह्या वेळार आमच्या काळजांतली आमच्या मनांतली मागणी ह्या जेजू मुखार दवरुया. ताणें आमकां वेळ दिला आनी ह्या वेळा उदेशी ताणें आमकां कुरपेन बोल्ल्यांत ताणें आमकां बोरवोसो दिला आनी बोरवोसो मनशाक सोडिना. मनीस गोडेक बोरवोसो सोडीत पूण बोरवोसो केन्नाच मनशाक सोडिना. बोरवोसो सांबाळून बोरवोशानूच आमची सगळी मागणी देवाक सांगुया.
एक ओस्तोरी आपली सोडपोडी चोरल्या आनी जबरदस्तीन आपलें बाट आपलें केलां ताचें मन उजवाडाय म्हूण मागता. एक आवय आपल्या पुताक सिर्वीस मागता. एक ओस्तोरी आपले फामिलीच्या वांगड्यांक बरी भलायकी आनी आपल्या घराचें काम बेगीनूच जावंक मागता. एक ओस्तोरी आपलो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार पुरो म्हूण मागता. एक आवय आपल्या पुता पासत मागता जो पूत आपल्या गोरकानीक सोडून दुसऱ्या ओस्तोरे सांगाता जियेता तो पूत बेगीनूच घरा आयल्यार पुरो आनी ताचें मन उजवाडाय म्हूण मागता. एक ओस्तोरी एका माद्र भयणीक बरी भलायकी आनी पेखोवणी मागता. एक ओस्तोरी आपणाक आनी आपले फामिलीक बरो फुडार मागता. एक आवय आपल्या दुवेचो रिपोर्ट बरो आयल्यार पुरो म्हूण मागता. ह्या वेळार ही आमची सगळी मागणी आनी आमच्या काळजांतले आवडे देवा मुखार दवरुया आनी दिमी घालून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे दोनूय हात आमी उक्ते सांबाळुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यां बक्षिता तशी आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थालणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. शेवटाक आमी गीत गावुया R35. संस्कारां घेतल्या व्हडत्या संस्थागीन नोमान कोरता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे घुस्वतात गोठा मुखार पेरवाडो आमचो बाबा सोयवते विशय दिना प्रितीच्या बापा आमच्या जोयती वोत पुताक ताचे मोरगोटून काळसा तोंडान ओंदुया वाकाडुया उपसोल्या तांची मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या संसारको कालतेपण मान दिवया सासना सासना. ह्या वेळार देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो मानोबा गावया. Jesu, Mogala Jesu,
नी म्हाका आळीस दी म्हाका आळीस तुज्या आळसा सारकी मोगाळा जेसू मोगाळा जेसू नी म्हाका आळीस